महत्वाचो कित्याक लागून आयच्या दिसाक आमी दोन व्हडल्यो समारंभ्यो करतात। एक म्हणल्यार आमी आयज आमचो दसरा समारंभ तेच पर्यान आयज आमी आमचो फादर ऑफ द नेशन 156th बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करता। मुखार वयतले म्हणल्यार पयले सुवातेर हांव मागतलो आसलो आमच्या मॅथ्यू बाबाक हिस्ट्री आमच्या इतिहासा वयर दोन उतरां सांगपाक। बाब मॅथ्यू। आणि आमच्या टिमीच्या वयल्यान तुमकां सगळं आमच्या भाव भयणांक देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी आमचो हो दीस फलादीक केला म्हणून। इतलो लोक येत म्हणून आमी चिंतूंक ना, पूण खरेंच आतां आमकां कळून येयलें की आमच्या गोंयच्या साहेबाच्या मनान कितल्या लोकांक बळ पडला पळय ती, कित्याक सगळे लोक बरे भशेन हिंगा येयलो आनी बरे भशेन आतां ते आपल्या घरादाराक गेल्या पुरो म्हणून, आनी सगळे गोंयच्या साहेबान तेजे पुराय बेसावणी तांकां व्हरूंक, तशेंच जे आमचे एक्टिविस्ट भाव आहा, तशेंच मिडिया भाव आहा, तांकां पुलीस भाव आहा, तांकां सगळ्यांक काळजांतून मनानसून म्हज्या टिमीच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान ताका देव बरें करूं म्हणटा। फुडारीपणा खातीर आमकां स्वतंत्रताय फावो जाली। बाब रामा काणकोणकार ताजेच भाशेन गोंया खातीर आवाज उबारलो, देखून ताका आमच्या जोण एकल्या गोंयकारा खातीर आपले कुडीचेर सोयत्यांचो मार घेतलो। दोनया बाब रामांक कुडीची भलायकी दी म्हूण आमी विनयता, त्याहून ओदीक ताका न्याय दी। जो कोण गुन्यांवकारी आसा ताका आमचे पुलिसांक सगळे सोत्तेन मुखार हाडूंक आयतें मोन दी। रामा काणकोणकारा भाशेन जायती सोशल एक्टिविस्ट गोंयांत जातल्या अन्याय खातीर आपलो प्रवादीक ताळो उबारतात, तांकांय असल्या हातांतली सांबाळ म्हूण मागुया। द गव्हर्मेंट आयज आमी 2 ऑक्टोबर महात्मा करमचंद गांधी बर्थ एनिवर्सरी मनयता। महात्मा गांधीन जायते बरें केलें आनी तो झुजलो आमच्या भारता खातीर। अहिंसा आनी सत्य ही फॉट फॉर ट्रूथ एंड नॉन वायलन्स। तसोच जाती खातीर वावुरलो, धर्मा खातीर वावुरलो, गरिबां खातीर वावुरलो, तसोच जोण एकलो गोंयकारांक उलो मारता गांधी झगडलो त्याच भाशेन आमी वगार एकवटान फुडें वचोंक आनी आमचें हें गोंय सांबाळूंक। आयज आमी हिंगा उबी आसा महात्मा गांधीच्या पुतल्या फुडें आमी CMाक डॉक्टर प्रमोद सावंताक डिमांड करता आमकां मास्टर प्लॅन बेगीनच्या बेगीन नेवचो म्हूण। दसरो मनयतात तांकांय ह्या सुवाळ्याची शुभेच्छा। ह्या गांधीजी आमचो देशाचो बापू आमी ताका म्हणटा। अहिंसा, सत्य, सत्याग्रह ही ताची मूल व्हॅल्यूज जे आसात ते आमच्या मोतीन सदांच रिगलेले आसात। तेच व्हॅल्यूज घेवन आयज आमच्या काळजान राग आसा खरो, पूण हिंसा करिनासतना ताच्या ह्या जल्म दिसाक मान दिवन शांतीन, मोगान, अहिंसेन आनी सत्य आमच्या मनान धरून आमी हांगासर जमल्या, ह्या पवित्र स्थळार जमल्या। ओल्ड गोवा म्हणटा तें शार इतिहासान पळोवंक गेल्यार इश्टानो 500 वर्सां फाटीं तुमी पळयात आनी आजयेक जोरी तर कोणी येता त्या काळार दुबाय